आमका नका कोरोना आमका नका अरे आमका नका कोरोना आमका नका अरे आमका नका कोरोना आमका नका एक दो सनबर्न को फेंक दो एक दो सनबर्न को फेंक दो अरे एक दो सनबर्न को फेंक दो आमका नका कोरोना आमका नका अरे आमका नका कोरोना आमका नका अरे आमका नका सनबर्न आमका नका बंद करा बंद करा बंद करा बंद करा बंद करा बंद करा सनबर्न बंद करा आमका नका ओके सकल बाब तुम्ही हिंगा येयल्या पळय कितें कारण आसा आता बेसिकली आम्ही आज हांगा जमलेले आसा सगळे जण आमचे काँग्रेस पार्टीचे ऑफिस बेरर्स युथ काँग्रेस सगळे जण आम्ही येयलेले आसा हांगा जो प्रेस कॉन्फरन्स चल्ला आमची सनबर्नाची आणि ती प्रेस कॉन्फरन्स 3:30 स्टार्ट जातली म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा सो तेजे लागून आमी हांगा सगळे जण उपस्थित आसा जो त्यांचो ऑर्गनायझर आसा जो चेअरमॅन आसा सनबर्नाचो हरमिंदर सिंग तो ती प्रेस अनाउन्स एड्रेस करपाचो आसा सो आमी ताका सांगपाक सोदता कितें ह्या वर्सा 2020 कितें इतली वर्सां तांकां आमी गोंयांत ते सनबर्न करीत आसा ह्या वर्सा आमी तांकां सांगलां कितें सनबर्न आमकां गोंयांत नाका कित्याक जो बेजीक कारण आसा सनबर्न नाका म्हणटा ते आमी फक्त कितें जे आयज कोरोनाक लागून कोविड-19 लागून जे आयज सगळे कडेन आख्या गोंयांत जी केसीस वाडलेली आसा आनी जर हो सनबर्न जालो तुमी सगळ्यांनी पळयलेले आसा लाखांनी लोक गोंयांत येतलो हे सनबर्नाक थंयसर कांयच सोशल डिस्टन्सिंग उरपाना कित्याक गव्हर्मेंट म्हणटा कितें आमी सोशल डिस्टन्सिंग दवरतले बट सोशल डिस्टन्सिंग म्हणटा ते कांयच उरपाना आनी सेकंडली म्हणल्यार आमी पळयलां जे आमचे क्लब्स चालू आसा जे सॅटर्डे फ्रायडे संडे जे क्लब चालू आसा गोंयांत आमचे ते क्लबांनूच कशी गर्दी पडलेली आसा थंयसर सुद्दां SOPचो कांयच थंयसर ते कायदो पालन करना आनी थंयसर सुद्दां लोकांची गर्दी पडलेली आसा आनी ते एक कारण आसा कित्याक कोवीड केसीस गोंयांत वाडपाक लागले आसा सो हे स्टॉप करपा लागून हे फावटी गोंयांत सनबर्न जावचें न्हू म्हणून काँग्रेस पार्टीन हो निश्चय घेतलेलो आसा त्याच प्रमाणे गोंयांत कितलेशे बाकीचे इश्यूज आसा जशे कितें बाबा लोकांक लग्न करतले जाल्यार परमिशन मेळना 200च्या वयर लोकांक जमपाक मेळना बर्थडे पार्टीज करपाक मेळना आमची वास्को टू कुळे जी ट्रेन वयता ती मेळना आनी आयज जे सगळे जाण आसा गोंयांत ते सगळे जाण ताका सनबर्नाक ओपोज करता स्वता जो सनबर्न ज्या जाग्यार जाता अंजुना जाता थंयसरले स्वता पंचायतीन काल जी हे हाडली आमची ग्रामसभा घेतली एमर्जन्सी ग्रामसभा घेतली आनी ताका ओपोज केलेलो आसा स्थानिक ग्रामसभान सुद्दां ओपोज केलेलो आसा हे सनबर्न जावचें ना म्हणून आनी जर हे दादागिरी करपाक लागतले जाल्यार आमी तांकां सांगपाक येयला हांगा कित्याक ह्या फावटी आमकां सनबर्न नाका आनी आमी काँग्रेस पार्टी हेच्या फाटल्यान पूर्णपणे पाठिंबा दितलो कित्याक सनबर्न ह्या फावटी जावचें न्हू नाजाल्यार गोंयांत जी केसीस आसा ती डबल न्हू 10 पटीन वाडटले कित्याक सगळे भायले लाखांनी लोक गोंयांत येतले आनी विदाउट सोशल डिस्टन्सिंग थंयसर एक व्हडलो कित्याक 3 दीस तो प्रोग्राम चलतलो थंयचो मनीस कितें आसतलो तो आमकां कोणाकूच कळपाना तेच्या लागून हांव मागता ऑर्गनायझराक आमी रिक्वेस्ट केला जो गेटीचेर आमकां तेंच्यांनी थांबोवन दवरलेलो आसा जो सेक्रेटरी इन्चार्ज आसा ताका बाबा जो हरमिंदर सिंग आसा ताका भायर आपय म्हणून आमकां तेजे कडेन उलोवंक जाय आनी आमी हो पिसफूल प्रोटेस्ट हाडलेलो आसा बऱ्या भशेन तांकां सांगपाक फाल्यां जर ते आमचें आयकना जाल्यार हेज्या पेक्षा आमी व्हायलन्स करूंक शकता आमी जो कायदो आसा तो आमच्या हातीन घेतले आयज बऱ्या भशेन सांगपाक येयला सगळो कायद्याचो नियम दवरून आमी हांगा येयलेले आसा सगळे म्हाज्या वांगडा बाकीचे आमचे ऑफिस बेरर आसा सगळे जाण सो मागता हेचे कडेन हरमिंदरान येवन आमकां हांगा जाप दिवपाची आनी आमी ताका प्रश्न विचारतले बाबा तुमचो कसो SOP तुमी मेंटेन करतले म्हणून आता अरे बाबा हेजे तुमी आयज हिंगा तेजे तुमचें कितें पळय तुमी जाणा की आख्ख्या गोंयांत आतां 6-7 म्हयने जाले लोक आतां सोशल डिस्टन्स मेंटेन करता प्लस घरा कडेन लोक सेफ रावलेल्या कामाक पासून वचनासतना आनी इतले जाला आसतना आतां तुमी पळयलां हे सनबर्न पयगासून हाडले कितें चल्लां कोणाक विचारला पंचायतीन आतां रेजल्युशन घेतलेलें नाका म्हणून आनी कितें लोक गोंयच्या लोकांक मारपाक केल्या आमच्या लोकांचे घोमट्यो हे गव्हर्मेंट काडून तेंच्या कडेन दिता हे भायल्या मनशां कडेन हेंच्या पयशे फायद्याक आमच्या आमच्या लोकांक मरपाचे म्हणजे हांकां मनशाचे पडलेले ना तुमी सांगा हांकां कितें कितें घडटा पळय ते आतां एवरी इयर तुमी कोताले हे पाट आमकां सनबर्न जालें नाका आनी ह्या फुडें पळय केसी जातले आनी कोण मरतले कितें जातले आमी हांकां रिस्पॉन्सिबल धरतले लोकांनी सगल्यांनी हे मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंटान पळय कोण इनवॉल्व आहा हांकां रिस्पॉन्सिबल धरपाची आनी हे आमी जावंक दिवचे ना हे आमकां तांकां सांगपाचें आहा सनबर्न नाका
नाका रे नाका कॅन्सल ओके परत एके वटेन आमचो राज्याचो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे सांगता की गोंयान कोरोनाची दुसरी लाट येवपाची आसा आणि ती नोव्हेंबर नाल्यार डिसेंबर ह्या म्हयन्यान एक्सपेक्टेड आसा. दुसरे वटेन वॉच गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंट आता स्वताच्या फायद्या खातीर कमिशना खातीर रेव्हेन्यू जनरेशनाच्या नांवा खाली तो आता सनबर्न ऑर्गनायज करपाक पळयता. पयर फाटीं तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना थोडे क्लब जेन्ना चालू जाल्ले ते क्लब्सांनी जेन्ना गर्दी जाली SOPचे सारकें पालन जालें ना तेन्ना होच आरोग्य मंत्री जो आता भितर पत्रकार परिशद घेवपाचो आसा तेकाय आमकां विचारपाचें आसा की तेणें तेन्ना इशारो दिल्लो की हे जे सद्या कितें चल्लां तेजे पासून आपूण सगळी जी क्लबांची लायसन्स आसा ती आपूण सस्पेंड करतलो. पूण आज पर्यंत कांय एक्शन घेतलेली ना आणि आता हे सनबर्न घेवन येवपाचें आसा. सनबर्न जेन्ना तुमी ते करतले गव्हर्मेंट सांगता 10,000च कॅपॅसिटी आसतली. आता 10,000 वयर समज जर लोक आयले तुमी तांकां खंय घालतले? ते कितें सांगून येतले लोक गेटीर थंय तुमकां फाल्यां गेटीर तुमचे फाल्यां टिकेटी विकप आसतल्यो थंय तुमी हजारांनी फाल्यां जर लोक येवन दारार गर्दी करतले आणि हो जो कोविडचो स्प्रेड जो आसतलो हेका कोण जबाबदार आसतलो? दोगूय हो आमचो ट्युरिझम मंत्री बाबू आजगांवकार तेच्या कोतान एकूच आसा शो मस्ट गो ऑन. तेका कितेंय जाल्यार जाता शो मस्ट गो ऑन. तेका फक्त तेजे कमिशन मेळ्ळें 30% की तेका आनी ते कांयच पडलेलें ना. दुसरो आमचो मंत्री गोविंद गावडे तेणे लास्ट इयर स्टेटमेंट केलो म्हाका याद जाता. तो सांगतालो की आमी सनबर्न ऑर्गनायज केलें म्हणून कितें जाता आमी युथाक इन्वायट केला युथान येवपाची गरज ना. हे आमचे जबाबदार जे मंत्री आसा गव्हर्मेंटातले तेंचे हे स्टेटमेंट जावन आसा. सो आमी आता सगळ्यात पहिली म्हणल्यार जी दोगांची प्रेस कॉन्फरन्स आहे विश्वजीत राणे आणि हरविंदर सिंग ह्या हरविंदर सिंगान भायर येवन आमकां हांगा उत्तर दिवपाची गरज आसा. आणि हे सनबर्न जे गांवची ग्रामसभा अंजुना पंचायतीन काल स्पेशल ग्रामसभा आपण काल रेझोल्युशन घेतला आणि रेझोल्युशन तेंच्यांनी ठरयलां की ह्या वर्सा सनबर्न जावपाक दिवपाना. जेन्ना गांव जेन्ना विरोध करता पंचायत जेन्ना विरोध करता जाल्यार गव्हर्मेंटाक कित्याक जाय? फक्त तुम्ही रेव्हेन्यू जनरेशनाच्या नांवान तुमकां पयशे गावपाक मेळटा म्हणून तुम्ही जर सनबर्न करता आसत काँग्रेस पार्टी हे गोंयान ह्या वर्सा सनबर्न जावपाक दिवचे ना. आमी खंयच्याय थरार वचचें पडलें जाता आमी हेका ऑपोज करतले आणि ह्या वर्सा गोंयान सनबर्न जावपाक दिवपाना. संकल्पान सांगले प्रमाणे आज आमी हांगा पिसफुली आयल्या. आमकां तेजे कडल्यान उत्तर जाय. तो हांगा ऑर्गनायझराक केदी धाडस तेका हांगा येवन इतके जेन्ना जाला लोक विरोध करता हांगा येवन तो आज भर शहरान येवन तो आज हांगा प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करता. ही दादागिरी फक्त गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार. गव्हर्मेंटाचो तेको आसा म्हणून ह्या आज हांगा पयशे करतले वतले फाल्यां लोक समज मेले हेका कोण जबाबदार आसतलो? फाल्यां दुसरी लाट येवपाची आसा लोक मेले फाल्यां परत हे लॉकडावनान वतले. ओके जगभर आज लॉकडावनान सेकंड फेजीन लॉकडावन जाता हांगा परत लॉकडावन वतले. कोण नुकसान भरपाई सनबर्न दितले ऑर्गनायझर? सो हे गव्हर्मेंटान उत्तर दिवपाची गरज आसा. आणि आज बऱ्या भशेन आमी हांगा आयिल्ले आसा. हे इतके जावन जर हे हांगा येवन तो जर आमकां आन्सर करना पयली गोष्ट म्हणल्यार हांगाच्यान आमी हालचे ना तेणे हांगा येवन आमकां उत्तर दिवपाची गरज आसा. आणि दुसरें म्हणल्यार तरी आसतना जर तो प्रयत्न करता आसत जाल्यार आमी ते सनबर्न ते गव्हर्मेंटाक कोण मेळटा तेका आमी कट करतले. पूण हे सनबर्न कशें गोंयान जावपाक दिवपाना हें हांव सांगितलें. आम्ही सवेरा मार्फत आम्ही खरें म्हणून जाल्यार ऑलरेडी तांकां 2 दिसां पयलीं आमी सांगलेलें की आमी निशेध करतात म्हणून ह्या सन्मानाचो. हो सन्मान हांकां कित्याक जाय? फक्त हांकां नाचोंक मेळोंक जाय हांकां पयशे मेळोंक जाय. लोकांची हेंच्यांनी पयलीं पासून वाट लायिल्ली आसा. कोरोना इतले हे जाल्ले ग्रेड आमी ग्रीन झोनान आसले. ग्रीन झोनान आसतना आमकां रेड झोनान घालपी हेच सरकार प्रमोद सावंताच्या सरकारान आमकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक काबार करून दवरल्या. आतां सनबर्न हाडून आनी कितें करूंक सोदता? म्हणजे आमकां जगपाचो अधिकार ना? तुमी मेल्यांनी असेंब्ली एका दिसाची केली. कित्याक केली? एका दिसाची असेंब्ली. लोकांचो जो प्रश्न आसा तो तुमी एका दिसाक म्हणटा आनी तुमकां नाचरे करपाक जाय. हे तुमकां नाचरे करपाक जाय? आमचो तीव्र विरोध आसा. सवेरा मार्फत आमची बायलां येयल्ली आसा. आमचो तीव्र विरोध आसा. तेणे आमकां सांगूंक जाय तेका सन्मान कित्याक जाय आनी खंय वचून कर म्हणून सांग बरें तेका. तो खंयचो गांवचो? तो खंयच्या गांवचो? गोंयान हाडून आमकां कित्याक? आनी हेंकाय बी जाल्या ह्या नाचऱ्याक ह्या विश्वजीत राणेक जावं बाबू आजगांवकाराक प्रमोदाक वर म्हणून सांगताय नाचून. आमचो विरोध ना तांकां नाचूंक थंय वर. गोंयानूच कित्याक करूंक जाय तुमकां? गोंयान कित्याक करूंक जाय? वचा मरे आनी खंय जागो ना? कित्याक जाय तुमकां हे सनबर्न आनी अनबर्न? लोकांक बेश्टे त्रास करूंक हांगासर आमच्या लोकांक. जेन्ना पंचायत जर तुमकां दिना परमिशन
खंयच्या हेजेर तुम्ही करता म्हणजे तुम्ही सगळ्यांचो गळो कापूंक सोदता पंचायतीक तुमकां दिवंक ना पंचायत मागीर थंय आमी बोवाळ घातले की मागीर परत पुलिसांक हाडून सगळ्यांक भितर उडोवपा ही सगळी नाटकां करपा 144 तुम्ही अजून काढले म्हणून क्लियर दिवंक ना अजून तुम्ही 144 काढले म्हणून क्लियर दिवंक ना जाल्यार तुम्ही कसल्या नादान हे सगळे सन्मानाचे नाटकरे करता कोणाक दाखोवपाक करता सगळी दादागिरी सगळी गुंडागिरी